स्पॅन ऑफ अ टायम बाबतींत ढवळीकर आणि कार्यक्रम ऑर्गनायज करून घेतलो. त्या खातीर ताजे तेज्या म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलरांचें अभिनंदन करता. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर, कन्सल्टंट, माय ITची टीम ह्याय सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता की एक वाचनाची संस्कृती पुराय गोंयांत क्रिएट जावची म्हणून ह्यो 168 लायब्ररीज आसा. ताचो पुरेपूर फायदो गोंयचे सगळे लोक घेतले आनी खऱ्या अर्थांतले म्हणजे फ्युचरिस्टीक डेव्हलपमेंट आमी हातूंतल्यान करतले इतकेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची ग्रँट्स आमकां ही लायब्ररी प्रमोट करपा खातीर मेळ्ळ्या. म्हाका दिसता आमी सगळ्या तरांनी हाचो फायदो घेवपाक जाय. त्या म्युन्सिपालिटी पंचायती हांच्यांनी खरी डेव्हलपमेंट कितें बऱ्याचशा जाणांक दिसता रस्ते लायट आनी उदीक केले ती खरी डेव्हलपमेंट. पूण आमी सगळे जाण गटारां आनी लायटी हेच्याच फाटल्यान लागलेले आसा. हांव तरी म्हणटलो की ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट म्हणजे आमच्या भुरग्यांची डेव्हलपमेंट जावप ही खरी डेव्हलपमेंट आसा. आनी ताका लागून हो कन्सेप्ट जर लक्षांत घेवन आमी भुरग्यांक अशा पद्दतीच्यो फेसिलिटीज ज्यो गांवांतल्यान एवेलेबल करून दिता हाका खरी डेव्हलपमेंट आमी म्हणपाक जाय. आनी ही फ्युचरिस्टीक डेव्हलपमेंट आसा. ही फ्युचरिस्टीक डेव्हलपमेंट कित्याक आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047चो विचार करता विकसीत भारत 2047 हेचे कॉन्ट्रिब्युटर्स कोण? हेचे कॉन्ट्रिब्युटर्स भुरगे आसा. हाचे बेनिफिशरीज कोण? हाचे बेनिफिशरीज भुरगे आसा. म्हणून हांच्यानीच आपल्यो नवीन आयडियाज ज्यो आसा नवीन इनोव्हेशन्स आसा नवीन टॅक्नोलॉजी आसा हाचो यूज करतले आसत जाल्यार त्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां आतां आमकां एवेलेबल करून दिवपाक जाय. हांव खरोखरूच पुराय फोंड्या म्युन्सिपालिटींतल्या सगळ्या नागरिकांच्या खातीर आयच्यान ही लायब्ररी सुरू जाल्या ही हांव आयच्यान सुरू जाल्या हांव डिक्लेअर करता. आनी तांच्यांनी ताचो मॅक्झिमम बेनिफीट हो चडांत चड म्हणजे जाणट्यांनी तसोच भुरग्यांनी विशेष करून महिलांनी हाचो बेनिफीट घेवचो हें तुमच्या लागीं मागता. बोलो